मिसाचे पिठे एक सुरुवात देऊन आम्ही गीत घेऊया. देवाच्या डोंगरात जोडूया. देवाच्या डोंगरात जोडूया, राजा मंदिरात जोडूया. देवाच्या डोंगरात जोडूया, राजा मंदिरात जोडूया. सर्वेश्वराचो सोना मोरो सोनो, सर्वेश्वराचे मंदिर सोना मोरो सोने. देवाच्या डोंगरात जोडूया, राजा मंदिरात जोडूया. देवाच्या डोंगरात जोडूया, राजा मंदिरात जोडूया. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी. आमेन. आमच्या सम्या येशू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. विवानो, आज आमच्या दर प्रांतान प्रिजवाच्या वावराक पेटयलेलो आयतार मनयता. आनी हाच्या सेवा धर्मान आमी प्रिजवांत आशिल्ल्या मनशां खातीर मागता आनी तांची सेवा करतल्यांचे खातीर मागता. तांणी उर्बेन तांची सेवा करून आनी शिक्षा भोगतल्यांनी अदीक बाबाट सम्याचे तिरावन तांचे खातीर मागुया. आनी तशेंच आमी आमचो बाबाट सम्याचेर तिरावन आमकां आयज सेवा धर्म उस्कायता. तर आमी उदीक करून अडचण्याक सांपडटा हांव तेन्ना, पिळेक सांपडटा हांव तेन्ना, दूख येता तेन्ना सम्याचेर आमी विस्वास ठेवूंक, न्हय ताचेर गाराणी घालून ताका सोडून ताचे सल्लो पेल्यान सरूंक, पण अदीक आनी अदीक आमचो बाबाड असले परिस्थितीन थिरावंक आमकां कृपा आनी बळ ह्या बलिदानांत मागुया. पूण कितलेच फावटी आमच्या जिवितान कोस अडचणी आयल्यात तेन्ना आमी देवाचेर शेण केला, ताचे सल्ली पेल्यान सल्ल्याव ह्या आनी दुसऱ्या पातकाचो उगडास करून देवा लागीं आनी एकामेका लागीं बोगसणे मागुया. हांव पातकी सर्वपदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा बेणिनो मोसोगरी हांव चारून सांगता. मोनान चिंतून तनान चारून वायट दारून गोरी सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसत बाकी ती सदांच चकवान मरे सगल्यांक देव दिता आनी भोगता. आनी तुमकां बाबा बेणिनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हण प्रार्थून मागता. सर पदवीदार देव आमची काकलूत करून आनी आमची पातकां बुकसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Sonia
महिमा देवाक सर्गी आणि शांती त्याच्या संसारी सर्वेश्वरा देवा रया सद्बुद्धीदार देव बाबा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिलवासता तुझ्या तर विनवा पुसत आम्ही तुका वाखाणटा सोनिया जेसू ख्रिस्ता बाबाच्या एकल्यास पुता सोनिया देवा देवाचे शरीर तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूट कर तू बाबाच्या उजव्यार बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बाबाचे महिमे जेसू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन. प्रार्थना ह्या वेळार आमच्यो गरजो बापा मुखार दवरुया. मागुया वाडदीस मनयतात तांचे खातीर काजाराचो दीस पाळटात तांचे खातीर आनी संवसारभर शिपडलेल्या पिडेन कश्टवतेल्या बाबा भयणींक कृपा मागुया. हे पिडेंतली भायर सरूंक बेगीनूच तांकां बापान हात लावून पिकोणी दिवंक आनी जे वासीन तयार करता ती बेगीनूच भायर सरून हे पिडे आड जैतिवंत जावंक मागुया आनी तशेंच आमचेय गरजो बापा मुखार दवरुया. सर पदवीदारा आनी शासनाच्या देवा बापा म्हणून तुका उलो मारूंक आमी धीर घेता. तुजो पवित्र आत्मा आमकां दिवं. तुवें आमकां तुजी भुरगीं केल्याय. ह्या मोगाच्या आत्म्यान आमची काळजां अदीक भर आनी अशें तुवें बाजयल्लें दायज आमी जोडेशें कर. ह्या आमी मागता आमच्या सुमयाच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सुसनान. आमेन. राजांच्या पयल्या पुस्तका वेले वाचप. एलिजा होरेबाक सर्वेस्पराच्या दोंगरार पावलो तेन्ना एके दोलींत गेलो आनी सगळी रात ताणें थंय सारली. आवचीत सर्वेस्पराचें उतर ताका आयकूंक आयलें. भायर सर आनी सर्वेस्परा मुखार दोंगरार उबो राव. तेन्ना सर्वेस्पर ते वाटेंतल्यान गेलो. तेन्ना इतलो कडक आनी खोर वारो मारलो आनी त्या वाऱ्यान सर्वेस्परा मुखार दोंगर फुटलो आनी खोडपांचो चुरो जालो. पूण सर्वेस्पर त्या वाऱ्यांत नासलो. वाऱ्या उपरांत धर्म कांप जाली. पूण सर्वेस्पर धर्म कांपेंतूय नासलो. धर्म कांपे उपरांत उजो आयलो. पूण सर्वेस्पर उज्यांतूय नासलो. आनी उज्या उपरांत एक मौन शितळ वाऱ्याचो आवाज आयलो. हें आयकतूच एलिजान आपल्या नेस्पा आवरणान तोंड धांपलें आनी भायर सरून तो दोलीच्या दारार उबो रावलो. देवाचें उतर हे देवाचे बरोबकार. देवाचें उतर आमच्या काळजा मनाक शांती हाडटा. शांतीन आमी ताका जबाब दिवया. तुजी काकलूत आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दयेन आमची सोडवण कर. म्हणया तुजी काकलूत आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दयेन आमची सोडवण कर. सर्वेस्पर सांगता तें चीत दिवन आयकता. खरेंच शांतीची खबर देव सांगता. ताची भक्ती करतल्याक ताची सोडवण लागीं पावल्या आनी ताची महिमा आमच्या देशांत वचतली. सभाब तुजी काकलूत आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दयेन आमची सोडवण कर. मोग आनी विस्वाशीपण एकामेकाक भेटतात. नीत आनी शांती एकामेकाक वेंगेन घेतात. विस्वाशीपण भुंयेंतलें उपजतलें आनी स्वर्गार्थांव
आमचेर देंवतलो नितीचो उजवाड. बाब, तुजी काकूट आमकां दाखोय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. सर्वेस्पर आपुणूच आमकां सुभागी कोत्तलो आनी आमची गोंय जातली सुपळ पिकार. न्हीद चलून येतली ताचे मुखार, ताच्या पावलांनी पावलां घालून येतली शांती. बाब, तुजी काकूट आमकां दाखोय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. भाग्योन पावलून रमकारांक बरयलोली चिटी वेले वाचप. बाबा भयणीनो, क्रिस्ता सवे हांव सोत उलयतां, फोट सांगिना. पवित्र आत्मे सवे हें खरें म्हूण म्हजें अंतस्कन म्हाका खात्री दिता. म्हाका एक व्हड खोंत आसा आनी म्हज्या काळजाक थांबोन आसलेली दूख. तर जी मासा रक्ता प्रमाणे म्हज्याच गोठरांतलीं त्या म्हज्या भावा भयणीक उपकारतें जाल्यार हांवूच शिरापलोलो आनी क्रिस्ता कडसून भायर आयलोलो जावंक तयार आसता. ती इस्रायल परजेचीं, ताका देव आपलीं भुरगीं करून घेतल्यांत. ताका आपल्या मोहिमेंत वांटो दिला. तांचे लागीं करार केल्यात. समूर आनी सेवार धरून तांच्या पासत थारायल्यांत आनी तांकां भासावण्यो केल्यात. महापुर्वजांची ससक्ती आनी ताचे तावन रोगता मासा प्रमाणे क्रिस्त उत्पन्न जाला. तो सगळ्या परस व्हरतो आनी सासणाच्या सासणाक वाखाणणी फावो आसलोलो देव. आमेन. देवाचें उतर देवाचे बरोबर शिवर्तमानाक आमच्या काळजा मनाची तयारी करुया. सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय, जय जय. सर्वेस्पराची वाट हांव पळोवनूच आसा. ताच्या उतराचेर हांव पातयेवन रावतां. सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय, जय जय. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. तुमची सवय असो. मातेवा प्रमाणे जेसू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान. लोक जेवून दादोशी जाल्या उपरांत आपूण लोकांक गारा धाडटा म्हणसर जेजून शिसांक खोड्यार चडूंक आनी आपणा आदीं पेले तोडी वचूंक लायले. लोकांक धाडल्या उपरांत तो एकलोच मागणें करूंक दोंगरार गेलो. 3 सांज जातूच पर्यंत आपूण एकलोच थंय आसलो. पूण ओडे भायर दर्यान पावून लारांनी बडोवताले, कित्याक परतें वारें मारतलें. रातीच्या 4थ्या पारार जेजून दर्याचेर चलून तांचे सरशीं आयलो आनी ताका दर्याचेर चलून येता तो पळोवन भूत म्हूण समजून ते भियेले आनी भिवून तांणी बोब मारली. पूण रोखडेच जेजून तांचे कडेन उलोवन म्हळें, धीर धरात, हांव तो, भिवू नाकात. पेद्रून परतीपाड करून म्हळें, सायबा, तूंच जाल्यार म्हाका उदकार चलून तुजे सरशीं येसो कर. जेजून म्हळें, ये. तेन्ना पेद्रू होड्या वेलो देंवून जेजू सरशीं येवंक उदकाचेर चलूंक लागलो. पूण वादळ पळोवन भियेलो आनी बुडूंक लागलो. बोब मारून ताणें म्हळें, सायबा, म्हाका वाटाय. आनी रोखडोच जेजून हात पावून ताका घोट धरलो आनी म्हळें,
हलक्या विस्वासाच्या मनशा कित्याक म्हूण दुबावलोय आनी ते ओड्यार चडटाच म्हणसर वारें थांबलें. ओड्यांत आसले तांणी ताचे मुखार सरपटून म्हळें, खऱ्यांनी देवाचो पूत तूं. जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमानीये वाखाणी तुका क्रिस्ता. पयलीं बाबांनो, आमी वाचपां आयकल्यान आनी शुभ वर्तमानूय आमच्या कानार सदला. तिनूय वाचपांनी आमकां एकूच संदेश पावला आनी तो संदेश म्हळ्यार यावे म्हणजे देवाचेर विस्वास दवर. दुसऱ्या उतरांनी आमी म्हणटले हांव सुमयाचेर बाबाट थिराय, सुमयाचेर बाबाट दवर. तो तुजो धनी, तो तुजो बापूय तुका राखता, सांबाळटा, तुका जाय तें तुका मेळोशें करता फावो त्या वेळार. अशेंच ह्या वाचपाचेर नियाळ करतना एक गोंडणेची याद आयली आनी ही गोंडणी अशी, क्रूज लायनचे शीप आसतात ताचे जायत भोंवडेकारां खुशाल जिवीत जिवंक खुशालकायेन वेट सारूंक वेतात. तशेंच जायतीं जाणां भाव भयणां हाचेर क्रूज लायनाचेर आसलीं, मौजा मारतालीं आनी बोट मदें उदकान आशिल्ली. आनी तशेंच कॅप्टन जो बोटीचो आसलो ताणेंय आपले फामिलीक आपल्या भुरग्यां सांगाता सुपुल्ल्या तांकांय हाडलोली. जेन्ना ही बोट उदकान आशिल्ली तेन्ना व्हड वारें मारूंक लागलें, तुफान सुटलें, व्हड व्हड ल्हारां ह्या बोटीचेर पडूंक लागलीं. सगलो लोक भियेलो, कांपलो, थरथरलो, हे सायडीन ते सायडीन वचूंक लागलो. वेता वेताना तांणी एक सुपुल्ल्या भुरग्याक पळयलो. थंय भायर बसून खेळटालो. लोक धांवता पूण हो भुरगो सगलो शांतपणान खुशालकायेन आपल्या खेळान गुल जाल्लो आसलो. तेन्ना एकल्यान ताका विचारलें, आमी धांवता. सगलो लोक भियोन हेणे तेणे धांवता, बोट बुडूंकशी दिसता. तेन्ना सुपुल्ल्या भुरग्यान म्हळें, हांव भियेना, कित्याक म्हजी बोट चलयता तो म्हजो बापूय. तो खंयचेय तरेन म्हाका राखतलो आनी ह्या वायटांतलो संकश्टांतलो निवारतलो. पयलीं बाबांनो, ह्या भुरग्याचो विस्वास आपल्या बापायचेर, तशेंच आमी देवाचेर विस्वास दवरून जिवंक आमकां आयज सेवा दवरून उलो करता. पयल्या वाचपान आमी पळयलें जाल्यार एलिजा प्रवाद्याची खबर आमी आयकल्या. एलिजा प्रवादी पडून वेता, अरण्यांतल्यान ओरोप पर्वतार वेता. अशें तो कित्याक गेलो काय? कित्याक इस्रायल परजीन देवाक नाकारलेलो आनी कुड्या देवांक ती बसताली. कित्याक त्या दिसांनी आहाब हो राजा ती राजवडकी चलयतालो आनी तो लग्न जाल्लो जेजेबेल ओन बावार्थी राणये लागीं. तो लग्न जाल्लो ती ओन बावार्थी जाल्ल्यान ती बाल देवाक बसताली आनी बाल देवाक तिणें जायते मंदिरां उबारलेलीं, वेदी बांदलेल्यो आनी उणेच उणे 450 तांचे प्रवादी आशिल्ले आनी सगल्यांनी हो धर्म पाडचो अशें चलतालें दिसत. असले परिस्थितीन एलिजा प्रवादी तांचेर निशेध मारता. हें आमकां राजाच्या पयल्या पुस्तकान 18व्या आवेस्वरान मेळटा. तो तांकां चॅलेंज करता. चॅलेंज कसली काय? तांकां म्हणटा, तुमच्या प्रवाद्यांक आनी हांव एकलोच वयर वचुया, वेदी बारुया, वेदीचेर एक एकलो पाडकुलो घेवया, तांकां मारून त्या वेदीचेर घालुया. पयले तुमी चड प्रवादी आसात म्हणटच तुमी मागणें करची
आनी तुमच्या देवा लागीं मागचे उडो धाडून तो उरपावन लासून उडोवं. ते प्रवादी मागतात सकाळसान सांज पर्यंत, पूण कांयच घडना. मागीर एलिजा प्रवादी मागणें करता आनी थंयसर उजो लारून लासून उडयता. खरो देव म्हणून पोरचेक कुडो येता आनी पोरसा ह्या देवाक बसूंक लागता आनी ताणें तांचे 400 वयर प्रवाद्यांक मारून उडयले जे बालदेवाक बसताले. हें आयकून चेलचेवेल राणी रागा बरीच जाली. जशे तरेन आपल्या प्रवाद्यांक मारला तशें हांव एलिजा प्रवाद्यांक मारतली. एलिजा प्रवादी भियेलो, कांपलो आनी ओरोण्यांतल्यान सरून होरप पर्वतार वचून धोलीन लिपलो. होरप पर्वतार कित्याक गेलो काय? मोइसेस जाक देव थंयसर भेटलेलो. देव म्हाका थंय मेळटलो आनी हांव ताचें बळ घेतलो, तो म्हाका वाटायतलो अशें समजून तो गेलो. मागीर वेगवेगळ्यो घडण्यो घडल्यो. भंय काम जाली, उजो आयलो पूण तातूंत नासलो. मागीर शितोर वाड्यान देव हाचीर आसलो. ताका शांततायेन देव मेळ्ळो, ताका बळ मेळ्ळें, बाबाट थिरायलो. तो विणी बाबानो, एलिजा प्रवाद्यान देवाचेर विस्वास ठेवलो आनी देवाचें कार्य फुडें व्हरूंक आपल्या जिवाची पर्यान परवा केली ना. जाल्यार शुभ वर्तमानान आमी हेंच पळयता. जेजू व्हड व्हड वस्तू करता. ताणें उणेंतशी उणें 5000 लोकांची भूक मारलोली. देखून लोक ही मिलाक पळोवन ताका राजा करूंक सोदतात. ते पळोवन जेजू दोंगरार मागणें करूंक वता आनी शिसांक पाठयता. शिसांचोय बाबाट धनवंटात तेन्ना वादळ मोळ तांकां सांपडटा तेन्ना आनी वादळ मोळां सांपडल्या तेन्ना जेजू तांकां आदार दिवंक येता. आपूण पयलें पावल मारता. ते भूत म्हूण भियेतात आनी जेन्ना पेद्रूक म्हूण जेजून म्हळें हांव तो भियोव नाका, धीर घेयात, तेन्ना पेद्रून म्हळें तूंच जाल्यार म्हाकाय चलून येवं दी. ज्या मेरेन पेद्रूचो नदर जेजूचेर आसली ते मेरेन तो बरे तरेन चलून वेतालो, बाबाट ताचेर आसलो. ऑल्दो ताणें टेस्ट केल्लो जेजूक, जेजूची परिक्षा केल्ली, पूण बाबाट ताचेर आसलो. पूण तो बाबाट हालता जेन्ना तो व्हड लाल पळयता आनी बुडूंक लागता आनी देव म्हणजे जेजू ताका वाटायता. तर भयणी बाबानो, ह्यो दोनूय घडण्यो आदल्या कोरारान आनी नव्या कोरारान आमकां सुमयाचेर विस्वास ठेवूंक उलो करतात. आनी दुसऱ्या वाचपान भाग्यवन पावलो नवेच क्रिस्ती धर्म आपणायलेल्या मनशान देवाचेर विस्वास ठेवूंक उलो करता. आदले पोरचेची खबर सांगता. इस्रायल पोरचेची जाणें यावेक भायर आयलो, ताच्या प्रवाद्यांक मारले, ते तांकां खोडयता आनी सुमयाचेर विस्वास थिरावन बाबाट थिरावन तांकां उलो करता. जाल्यार आमी ताच्या बाबाडत्यांनी कितें करचें? सुमयाचेर बाबाट थिरावन पयले सुवातेर आमकां संस्कार दिलेले आसात. 7 संस्कार आसात. ह्या संस्कारा उदेशी जेजू खूद आमकां भेटता. आमकां तो आपणायलेली भुरगीं करता. पयल्या संस्कारा उदेशी बावतिजमा उदेशी आमकां तो बाबाटाचें बी आमचे भितर रोयता. आमची जबाबदारी ते फुलोवंक, ताचेर विस्वास ठेवूंक, ताचे गोवाय जावन ताका सोबे मजार परगटूंक आनी तोच हें परगटूंक आमकां बळ दिता. मिसाच्या बलिदानांतल्यान आपल्याकूच मोडून आमकां दिवून आमचे थंय एकवटता, आमकां बोडान शक्तीन भरता, आमकां गोवाय दिवंक हुस्कायता. जेन्ना आमी चुकता तो आमकां बक्षिता. संतानाच्या संस्कारा उदेशी बापाचो मोग, काकलूत, दयाडाय दाखयता. तर भयणी बाबानो, ह्या संस्कारा उदेशी आमचो बाबाट थिरावया. दुसरे सुवातेर आमचो बाबाट थिरावंक संदी मेळटा ती म्हळ्यार आमच्या खासगी आनी समुदायाक मागण्या उदेशी मागण्यान वेळ सारुया. जेन्ना कुटुंब्यान येताना सांगातान मागणे करुया, तेर्साची मागणी करुया. देवाची आसणी ती आमकां मेळटा आनी हेच आसणी आमचो बाबाट थिरायता. आनी निमाणी कोडे देवाच्या उतरांतल्यान आमी ताका अनुभव घेता, ताचें आमी मार्गदर्शन घेवंक शकता. म्हणटच बाबाडतान पवित्र पुस्तक वाचून
आमी जेन्ना वावुरता ताची कृपेर कृपा आमकां मेळटा, ताची आसणी आमी देवा ताच्या उतरांतल्यान अनुभवूंक पावता, ताच्या उतरांतल्यान आमकां मार्गदर्शन मेळटा. तर बेनी बाबानो, पवित्र पुस्तकाक आनी ह्या दिसांनी अदीक करून वेळ दिवंक आमचे लागीं जाय तो वेळ आसा. म्हणटच पवित्र पुस्तकाक वेळ दिवया आनी ते वाचून ताचे पोरमणे जिवीत जिवंक आमी प्रयत्न करुया. म्हणून आमी अशें करतले देवाची काकलूत ताची दयाळाय अनुभवूंक पावतले. जेजू आपल्या बापाच्या संबंधान मागण्या उद्देशी जियेलो, तशें आमी बापाच्या संबंधान मागण्या उद्देशी जिवन ताचेच गोवाय जावन आमचो बाबाट थिरावंक शिकोवंक आमकां कृपा आनी बळ ह्या बलिदानांत मागुया. हे वेळार आमचो बाबाट विचारुया. सत मानता जेजू क्रिस्ताच्या एकल्या सुदार आमच्या सुनिया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्विस्वालो आंकवार मरयेंतान जल्मलो, पोसलेले काल ताणें पोसले, ताका कुसार चडलो, तो मेलो आनी ताका लिखी केल्लो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो, सर्गाक चडलो, सर्वपदवीदार देवाच्या उजव्यार बसला, थंयसान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मंजुरी करून येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यान कातोलीक पवित्र सभेक वखदांचो एकदार पातक्याचे भोगसणे वेळीचें जिवनपण ससनाचें जिवीत. आमेन. हे वेळार आमचे गोरसो बापा मुखार करुया. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी आपले हातांत आसलेले गोरजेची मोगान सेवा करतना गवळीक वावरांत बुडलेले आसतना गोरजेचो भावार्थ देवाचेर थिरावंक आपुणूच पयले भावार्थाचे नामणे जावन बापा लागीं मागुया. तुमच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमच्या क्रिस्ती सरकारी फुडाऱ्यांनी दुसऱ्या धर्माच्या देवाची पुजा करचे सुवातेर जेजूचे शिकवणे प्रमाणे स्वता नितीन आनी मोगान आपलो राजकरणीक कारभार चलोवंक आनी ह्या वरवीं आमचो समाज नवो करूंक बापा लागीं मागुया. बापा हे मागणे करता तुका. कोणकोणीत आसलोल्या तशेंच समाजाच्या वायटान घुस्पलोल्या आमच्या भावा भयणांनी आपलें जिवीत बदलून वायटाचो रस्तो सोडून बरो रस्तो धरूंक बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. कोणकोणीत वावर करतल्यान तशेंच प्रिजन मिनिस्ट्री गोवा ह्या व्हॉलंटियर्स हांकां जेजू भाशेन खालतिकायेन आनी ल्हानविकायेन आपली सेवा दिवंक बापाची कृपा आनी बळ मागुया. बापा हे मागणे करता तुका. कोविड-19 हे पिडीन वेगवेगळे तरेन कश्टवतल्या भावा भयणांक जेजूची पेकोवणी मागता आसतना ह्या भावा भयणांची सेवा चाकरी करतात, तांचो कुयदाद घेतात ते दोतोर, नर्सींग, ल्हान व्हडांक जेजूची कृपा आनी पेकोवणी आनी तशेंच ह्या पिडेन बेगीनूच ओकोत हांव जावच्या बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमचे काश्ट गुरजो देवा मुखार दवरुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. बापा कांय मागणी आमी तुजे मुखार दवरल्यान आमी उदीक आनी उदीक तुजेरूच विस्वास थिरावन जिवंक शांती काळजान अनुभवूंक पावूंक आमकां कृपेन दवर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन.
तुझ्या बहिणी बाबांनो, म्हज्यानी तुमचें बलिदान सत उद्वेदार देवबापाक मानता तुसनी सामन मागात. तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मनात घालून आमच्या पवित्रीच्या नावाक सदैव मागीन घेऊ. सर्वेस्वरा आमच्या बापा, आमी तुका भेटवणेची देणी तुजे काकलुतीन तूच आमकां हातान घालताय. तुजे पदवेन ती बदलताय आनी आमचे सगळेचो संस्कार करून आमकां दिताय. तर प्रसन्न जावन आमच्या हातांतली ही देणी तूं मानून घे. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोवी आसू. आमची काळजां उबारूया. सर्वेस्वराक आमच्या देवाक देन वासूया. सर्वेस्वरा पवित्र बापा, सर्व उद्भिदारा आणि सासण्याच्या देवा, सुरकानी आणि सर्वताय जेजू ख्रिस्त आमच्या सुन्या वरवीं आमी तुका देनवासून फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवी. आपल्या कोश्टा मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जीवनपणान जिखली आम्हा समेस्तांक जिवीत सासणाची. आपल्या मैवेवो सर प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गीची. देखून आतां सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची खूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश मारून सोसूंक वेची आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी उणें. हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमची पासून समोर उरची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली.
तुका नव्यान दिलवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी हातलें येयात ही म्हज्या रोगपाची काळूच नव्या आनी सासणी कोराराची हेरोगत पातकाचें बोगसणें मेळचें तुमचे पासून आनी समेस मनशा पासून तें वारोतलें हे म्हज्या उगडासा कोरात. मावळताचो गोड मोरगोटोया सोम्या जेजू आमी ओंडोकागा आमी राजी देवियेता तिथे मागी तुमोय मोमानेसू आमी तुझे मोरगोटा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिलवासता आनी जेजूची खूण आनी रगत शेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पळा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगान पाळय. पुनर्जीवनपणाचो बरो वर्सो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची कातलत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तशें परसडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची आनी ह्या कोवीड-19 पिडींत वेगवेगळे तरेन कश्टवतल्या बाबा भयणांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माय सांगाती भाग्यवन जुजे तिचो पोती भाग्यवन धर्मदूता आनी सर्व काणी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर भाग्यवन आग्नेस, भाग्यवन फ्रांसीस शावेर, भाग्यवन जुजे वाजा सांगाता सासणाच्या सुखांत आमकां वांचो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. Jesu orfin, Jesu sangata, Jesu tai, पवित्रात्म्याच्या एकपणा, सर्वोद्वेदार बापा, सर्व दोनांनी वैभव तुका, सासणाच्या सासना. जेसून शिकवलेलें प्रार्थना म्हणटाना आमी अदीक आनी अदीक आमचो बाबाक ताचेरच थिरावंक चिकूंक आमकां कृपा आनी बळ मागुया. आमचे बाबा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां मारलें पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्वरा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत संस्कार आमकां दी. सर्गीच्या सुखांत आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान अत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुदीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकातांतली वाटाय सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूताक म्हणे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबडताचेर दीस घाल आनी तुजे कुशी पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तो येता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या ससनांक. सुम्याची शांती सुरंकाल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात.
देवाचे शरीर संसाराचे पाप कापले आमची कापूर देवाचे शरीर संसाराचे पाप कापले आमची कापूर देवाचे शरीर संसाराचे पाप कापले आमकां शांती दिली. हे देवाचे शिले संसाराचे पाप काटाती या शिलेच्या जेवणाक आपयल्यात ती सगळी सुवागी सगळ्या आत्म्याचे विजयाचे म्हाका आव्हानां तुमचे काजराक म्हाका बोलावले. मोगडाचे सूत तूं भोव पवित्र संस्कारान हाचीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू व्हरून हांव तुजो मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवन आशेतां. हे घोडये तुका हांव संस्कारान घेवंक शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी म्हूण मागता. तूं म्हज्या काळजान आसा म्हूण भावार्थान समजून हांव तुका भेटयतां आनी आख्खोच तुका एकवटता. तुजी कडसून वेगळो जावन केदीच म्हाका दिवनाका. आमेन. भावार्थाचे दोरे आमकां तूं दी जेजू तुका पळोवंक आमकां जागोय जेजू. भावार्थाचे दोरे आमकां तूं दी जेजू तुका पळोवंक आमकां जागोय जेजू. दिसता दोगोडो दिसता तांबडो सोरो शेवता जेजूची कूड ताचे जिवेर भावार्थाचे दोरे आमकां तूं दी जेजू तुका पळोवंक आमकां जागोय जेजू. भावार्थाचे दोरे आमकां तूं दी जेजू तुका पळोवंक आमकां जागोय जेजू. प्रार्थुया. मोगाल बापा तुवें संस्कारलेलो क्रिस्त प्रसाद आमी आतांच घेतला. ताचे वरवीं आमकां तारण मेळ्ळो आनी तुज्या स्वताच्या उजवाडान आमी थिरायेन जिवंक ह्या आमी मागता आमच्या सम्या जेजूचे नांवान. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. सर्वपदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालून आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे बरोबर
सर पदवीधरा आनी काकलुसरा देवा, तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रेमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेकाल कोस्तोतिल्या पासत तुका आमी प्रार्थना बारता. ती कोणगोडायेन आयकून घे. ही आवची सुरू जाल्ली पेज पिडा निरंतर काल येवं, हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबाक फावो ती बोड शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशी येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विज्ञान्यांक एक गुणादीक वासीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरचीच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजी जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमेन. Jivitatne vador marata Tena moja adarak Purya vore anta dota Dosot sosan mahaloita Tena moja adarak Jenna kusto ojirena Tena moja adarak Kormoşer loray mahata Ani mochi shokti gyavra Tena moja adarak Jesu, आमच्या प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू, तुका मोयमान कार्गावंदो, निरो तोरी तुका आमचे किर्तन, उपकार आठवून करता आमी गायो. जेजू आमच्या प्रभू जेजू
जेजू आमचे मदीं ह्या वेळार सद्या उण्या रुपान हाजीर आसा. ताचेरूच आमची नदर ठेवुया. प्रभू तो आमचो, ताका वंदुया, ताका वंदन दिवया, ताची तुस्त करुया, ताची वाखाणणी करुया. तुमी ह्या वेळार आमचे मदीं उण्या रुपान हाजीर आसा. बाबडतान सत मानून ताका सगळोच मान दिवन सगळ्या सादेपणान खालतीकायेन आमच्या सुमयाक नमान करुया. ह्या वेळार सुमयाक आर्गां दिवया, ताची वाखाणणी करुया. ताणें आमकां जायत्या देण्यांनी भरल्यांत आनी व्हडल्यांतलें व्हडलें देणें म्हळ्यार आमचें जिवीत. आमच्या जिविताक आनी एक दीस ताणें दिला. कालचे राती आमी न्हिदूंक गेल्ल्या आनी थोडी न्हिदलोलीं भाव भयणां उठूंक नात, पूण आमकां ताणें उठूंक निर्मिलें. हो दीस पळोवंक संदी दिली, म्हणटच आमची जबाबदारी ताची तुस्त करूंक, ताका गोमाय दिवंक, ताची वाखाणणी करूंक. म्हणटच ह्या वेळार भयणी बाबांनो, ह्या जिविताच्या देण्या खातीर थोडो वेळ उगीच रावून ताका वाखाणुया, ताची तुस्त करुया. सुमयाची वाखाणणी करून गीत गावया. तुका सोम्या
आमचे दोळे उड्या रुपान हाचीर आसलेल्या सुन्याचेर लावया. तो आमचो मोग करता, ताचो मोग अनुभवया. ताच्या मोगाक कोवाय दिवया. जेन्ना हांव ताच्या मोगाक कोवाय दिता ताचेर बाबाड ठेवता. बाबाड ठेवप म्हळ्यार सुमी दाखयता ती वाट चलप, एकामेकाचो मोग करप, दुस्माना खातीर मागप, एकामेकाची सेवा सादरी करप, हेंच चिसून केलें. तेन्ना हांव अशें करता, सुम्याचो पाटलावदार म्हूण सोबे मजार परगडटा. जेन्ना हांव परगडटा ताचेर बाबाड ठेवता. बाबाड तोरना म्हज्यान परगडूंक जाय. म्हणटूच ह्या सुम्याचेर आमचें ध्यान मन लावया. ह्या साद्या उड्या हाचीर आसलेल्या सुम्याक आमी अनुभवया. सुमी आमच्या दर एकल्याकाय आसा, कित्याक आमचें कूड जावन आसा मंदीर. जशें पळय बाकीवन पावलो म्हणटा तुमचे कुडी जावन आसा पवित्र आत्म्याचें मंदीर. म्हणटच हो जिवो देव आमचे भितर जियेता. ताचें रूपणे आमचे थंय आसा. ताणें आमकां आपल्या सारक्याची, आपल्या रुपाची रचल्यात. ताचें रूपणे आनी आमी ताचें मंदीर, म्हणटर आमचे भितर तो जियेता. म्हणटच हांवें म्हजो आनी म्हज्या पेल्याचो मोग करूंक जाय. जेन्ना हांव म्हज्या पेल्याचो मोग करता, हांव देवाचो मोग करता. कित्याक ताचें कांय ताचें रूपणे आनी मंदीर थंय. होच जेजू आमचे कांय जण एकल्या कांय जियेता. म्हणटच ताका अणभवून ताका गोवाय दिवप आमकां जण एकल्याक जबाबदारी आसा. हो सुमी आमकां मार्गदर्शन दिता. हो सुमी आमकां पिडेंतलो वाडयता. हो सुमी आमकां सगळी खुशालकाय दिता. हो सुमी आमकां फावो ती शांती दिता. तर ह्या वेळार आमची मागणी उगीच रावन उबारुया. आमकां जाय तें मागचें. मागुया. पिडेन कुसतवतेल्या बसत कोरोना व्हायरस ही पिडेन कुसतवतेल्या भावा भयणी तांणी आपलो बाबाड सोडीत आसा. पण बाबाड सम्याचेर थिरावन सुमीच तांकां हे पिडेंतलो वाटायतलो हें सत मानून जीव करपा तांकां मागुया. आनी तशेंच देवा लागीं विनंती करुया तांकां हे पिडेंतले निवार म्हणून. तशेंच मागुया पिडेन कश्टोतिल्या बाबा भयणीची सेवा करतल्या दोतोर, नर्सी, दुसरो स्टाफ जो आसा थंयसर तो वावुरता तांकां बरी तरेन सांबाळ करून ताचो तांकां व्हड शक्ती बापाची मागुया. मागुया आमी सगल्यांनी
सोम्याचेर बाबाड किराम शिकून ताचीच कृपा आमकां मागूया. मागुया आमी दर एकल्याचे फामिली खातीर, फामिलीन शांतीन जीवक एकामेकाचो मोग करून देवाच्या संबंदान मागण्यांतल्यान पवित्र पुस्तक वाचून संस्कारांनी भाग घेवन जीव शिकून तांकां कृपा ह्या सोम्या लागीं मागुया. मागुया सगळ्या सरकारी मनशां खातीर तांच्यांनी पोळचेच्या बरेपणा खातीर वावून पिडेन कोस्तांतल्यान फावो त्यो आदार दिवन तांकां फावो त्यो सवलत्यो मेळूंक वखदाच्यो दुसऱ्यो ट्रिटमेंटाच्यो फावो केल्या प्रमाण न्हयच आपल्याचो फायदो पळोवन पूण कोश्टांतल्या भावा भयणांच्या आदाराक पावून तांकां ह्या पिडेंतली मेकळी करून फावो तो आदार दिल्या प्रमाण मागुया. सोम्याचो आशिर्वाद आमचे सण एकल्याचेर मागुया. ताच्या आशिर्वादान शक्ती आसा, बळ आसा. तो आशिर्वाद आमचेर पाठयता, आमकां पेकुणीं दिता. तो आशिर्वाद आमचेर घालता, आमकां दादोशी करता. तो ताचो आशिर्वाद आमचे सण एकल्याचेर थोडो वेळ दीस रावून मागुया. देवा एकाच्या पाच्या संस्कारांत तुवें आमकां ज्या कुश्टा मन्नाचो ग्रास घडून दवरला तर तुज्या मासा रक्ताची पवित्र गुटाची भक्ती करूं आनी ह्या वरवीं तमनासतना तुजे सगळेचो फळ भोगूंक आमकां फावो कर. तुजो जियेता आनी राजवट चलयता हे सासणाच्या सासणा.